सोदता आनी 7 वर्सां तो गायना जिल्ल्याची आमी सुरू उरता ही सुवातीक 7 वर्सां आदीं ह्याच इगोर्जेच्या उमऱ्याचेर फादर वास्को द आनी बोध बसून पयलें क्रिसमस कॅरल सुरवात केली. आज तो आमच्या घरांनी आमी हे सुवातेर आदवेंताच्या काळान आसा आनी आदवेंताच्या काळान आसा कित्याक दर एका कुटुंबाक हे सुवातेर आज क्रिसमस कॅरल आसतले. सेरेनेटींग करतले, इतवाती सुवातेर म्हणटले इगोर्जेंत वेगवेगळे सुवातेर कॅरल सेरेनेटींग चालू आसतले. आज चिंतूंक जायना क्रिसमस कॅरल नासतना आमी आमचे क्रिसमस एके भाशेन करप उदीक आनंद क्रिसमस कॅरल जाता आनी हेंच तर करता 30-60 वर्सां आदीं हे सुवातेर फादर वास्को ताच्या मनात अरे आमच्या गोंयांत आजून क्रिसमस कॅरल ना, हाचे खातीर तेच तुकाणें सुरवात केल्ली. आज 60 वर्सां भरतात आमचो गायनाचो जेलो सुरवात जाल्ल्या गायनाच्या तेच सुवालो आज सुगुरो ही सुवातेर आमी करता. हाका लागून रायतूचे सिंगारी बाराबोर डायसन कमिशन फॉर सेक्रेट म्युजीक आनी डायसन सेंटर फॉर लिटरेचर ही तिनूय केंद्रां मेळून होच सुगुरो आयचो मानतात. आयच्या तरणाट्यांक तुजो संदेश कितें? आयच्या तरणाट्यांक तुजो संदेश कितें? आयचे तरणाटे फुडाराचे खांबे जायत्यो बऱ्यो वस्तू तांणी करूं आनी तांणी करूं येता जाल्यार आज गितां गायनांनी अदीक बरेपण तांचेच गूण हाडून तांणी करूं येता. गायनान जिल्ल्यांत वेगवेगळे मनशांचे गूण बी दिश्टी पडटा, बरोवप्यांचे, वाचोवप्यांचे, दुसरे हेच गूण तरणाट्यां मदें भरसरतात. तेच तांणी खंयचेय सुवातेर खंयचेय आपल्या जिवितांत भरसरचें हेंच आमचें. हो गायनाचो जेलो हर एक घरांनी आसचो अशें तुका दिसता. दर एका घरांत आसचो, दर एका घरांत वापरचो, कित्याक ते सुवातेर जी शिकवण आसा ती खरेंच बरी. 60 वर्सां आदीं दोतोर प्रॅक्टिकली तो आमी पळयताले दोतोरीचे बुक्स जेन्ना आसले तेन्नाच व्हॅटिकन वीस सभा व्हॅटिकन कावन्सील टू तेन्नाच सुरवात जाली. तेन्ना तर सुरवात जाली दोतोरीची प्रॅक्टिकली थियोलॉजी दुसऱ्यो वस्तू ते सुवातेर त्याच गायना जिल्ल्यांतल्यान जायत्यो वस्तू आमकां शिकवण बरी कॅटेकिझम्स फावो जाता. अदीक गायना जिल्ल्यांत ताचो वापर करचो, तोच एका कुटुंबाक सांबाळचो. संतोसता कित्याक आमच्या गोंयच्या गायनाचो जेलो जल्माक आयल्यार 60 वर्सां भरता आनीक ह्या आमच्या आल्मा मातेर रासोलचे सिग्नारी पयलें नातालांचें गायन जल्माक आयलें. विस्वासाचो दीस आनीक त्या निमतान आमी तो कार्यक्रम हांगा करूंक थारायलो. गोंयच्या सभार गायन मंडळ आज येवन गायनां गायतले आनीक देवाक दिनवासतले ह्या गायनाच्या जेलोच्या देण्या खातीर. हो गायनाचो जेलो करूंक जायते जाण पावल्ले, जावं उतरां बरोवंक, मुज्ग बरोवंक आनी तातूंतले आज आमचे मदीं थोडे मनीस हे मुज्ग बरोवपी, उतरां बरोवपी आसात. जायते गोंयचे संगीत सेवाधर्मीक संगीत समितींतूय जायते आमचे भाव, याज्ञीक भाव जावं लौकीक भाव गोंयना वावुरले. म्हणटच हो गायनाचो जेलो आमच्या पवीत सभेची, गोंयचे पवीत सभेची एक व्हड बरेसकाय आमी खुशाल जाता. आनी हांव आमचे गोंयचे सेवाधर्मीक संगीत समितीचो एक अध्यक्ष कसो ही खुशालकाय सगळ्यांक हांव दिता. आनीक जे कोण वावुरल्यात हो वावर करूंक तांचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता आनी जे सोंपून गेल्यात तांकांय आमी सर्गीचें सूख मागता.
Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.